Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. आतां हे माडयेचे हेजे काटे कणग्याचे तशें चिबूट तशें ते आसात आमचे आलें हेजें पीक घेता आमी. जाल्यार म्हाका 30 वर्सां जालीं सारकीं आनी ते सेंद्रीय पद्दतीन मी तें पीक घेता आनी सेंद्रीय आसल्या कारणान तें पचपाक खावपाक सगळ्या हेका बरें पडटा आनी लोकांची मागणी ताका खूब आसता. गिरायकान ती सोदपाची काय गरज ना. ही आतां माडी मी काडटा काय म्हणून वाट बघता गिरायक. आनी आरोग्याच्या दृश्टीन खूब म्हाका बरें पडटा. म्हाजें आतां 70-75 वयर हें गेलें, वय गेलो, बायलांची 65-70 वय पावलो, पूण आजून पर्यंत हे आमी शेतकामांतच आसा आनी हांगासर आमकां आरोग्याच्या दृश्टीन तर आमकां डॉक्टरा कडेन आर्मीट रावचें पडूंक ना. हेल्प म्हणजे म्हाज्या खांद्याक खांद मारून आसणारी म्हाजी बायलच हेल्प करता. पूण बोंग जासलेल्या म्हाका आनी भुरग्यांक मी भितर शिकयले ह्याच कामां वरसून, ह्याच कामां वरसून मी बारीकशें म्हाजें बारीकशें घरय बी बांदलें. ह्याच कामां वरसून सगळे व्यवहार मी चल्लो. म्हाज्या भुरग्यांक नोकरी बिकरी तशी कांय ना अजून. जवळ जवळ 60 चरयो अश्यो लायिल्ल्यो आसात तेणी आळवाच्यो आनी बऱ्या पद्दतीन तेणी तेजें कल्टिवेशन केल्लें आसा आनी तेजी ती सिस्टम बशिल्ली आसा. सो दर वर्सा तो पूर्ण सगळ्या वयर दोंगराचो जो पाला पाचोळो जो आसा तो काडून तितून घालता, जेणे करून ऑर्गेनीक रित्या तो हेजें कल्टिवेशन करता आनी दर वर्सा तेका बरें प्रोडक्शन मेळटा. अंदू सुद्दां तेजें हें व्यवस्थीत कल्टिवेशन जाल्लें आसा आनी म्हाज्या हिशोबान तेका कमीत कमी 2.5 ते 3 लाख असो तेजो नफो जातलो तेका. माडयेची शेती करता आनी तेंचे जे गिरायक आसा हे फिक्स बशिल्ले आसा. तशें बाकी जर शेतकार तशें करतात, माडयो लायतात, कराणे लायतात, बाकीचे जर कंदमुळां आसा ते लायतात, काकडी लायतात, जाल्यार तेका सुद्दां त्याच पद्दतीन गिरायक जावं येता आनी तेज्यान सुद्दां तशे कस्टमर जे आसा हे फिक्स दवरूं शकता, जेणे करून त्या त्या सिजनाचेर ते लोक तेका एप्रोच जावन तेका ती गिरायक घालपाक शकता. प्रुडंटा खातीर कल्पेश गांवस.